आशीषां कुडाशिता आपणाक स्वीकार करून दे कुरेस आपलो अंदर घेवन तो फाटल्यान म्हज्या येवं दी उर्सातोय हांव पत्नी तुका पिडे शिडे दुका हांव गुरसाक पटलून धरता. सुरविल्ले मागणे मोगाळा सडवंदरा जेजू तुझ्या पांया लागीं आमी खालतेपणी सरपडतांव आनी आमच्या सर पातकांचे बक्षाने मागतांव. तुजे सांगता कुर्सा वाटेचे पयन कर आमची पातकी जिणी परिवर्तन जायशें कर. आमच्या जिणयेंतली हर एक कश्टान वरां पिडा शिडा एकसुरपण सोंसणिकायेन सोंसून तुज्या कश्टांक आमी मेळयशें कर. ह्या वरवीं आमचो प्राजितकाळ फळादीकपणी करसूंक तशेंच आमची पातकां रडोवन खरी दूख दर नितळ निर्मळ जिणी जियेवं कृपा दी म्हूण मागतांव. आमेन. देवा दयाळ काकुळतीच्या बोगोस बापा मोगाच्या बापय म्हूण आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ये जेसू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयता. सर म्हजी पात हांव कांटाळटा आयच्यान ती सकट सांडटा. पयलेंच ते साव जेजो कुर्सा मरणाचें फर्मान दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्राणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्त. कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं चडयलाय सगळो संवसार. गुण्यावनांतल्या आमच्या मोगाळ जेजू तुका मरणाचें फर्मान पिलातान मात्र न्हय बागार सगळ्या संवसाराच्या सर पातकी मनशांनी दिलें. आमकां पातकांतलें सोडवून दिवच्याक तूं हें मरण आपल्या स्वाकुशेन स्विकार करताय. हेरांच्या गरजांक कश्टा वेळार पावोवंक आनी हेरांक नवें जिवीत दिवंक तुजे कृपेचो आदार आमकां दी. सोम्या काकूळट आमची कर. सोम्या काकूळट आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. दुसरेंच ते साव जेजूच्या कांद्यार कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्राणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्त. कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं चडयलाय सगळो संवसार. मोगाळा जेजू खालतेपणान बारादी कुरीस तुज्या कांद्यार काण घेवन आमचे खातीर वोवंक तूं तयार जालाय. आमी आमच्या जिणयेंत दिसपडते मेळचे ते कश्ट म्हणले कुरीस मोगान स्विकार करूंक आनी कश्टांत हांव धांवनासतना तुजेर भावार्थ दवरून जियोवंक कृपा दी म्हूण मागतां. सोम्या काकूळट आमची कर. सोम्या काकूळट आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. तिसरेंच ते साव जेजू पयले फावटी कुर्सा बंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्राणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्त. कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं चडयलाय सगळो संवसार. जेजू तूं आमच्या जसल्या अचकत मनशां खातीर कश्ट सोंसतना आमी आमच्या घरांत शेजारा वा वाड्यान कसलेंच अडून जाल्ल्या वेळार तें कितलें सुदारसून आनी सोंसून व्हरूंक तयार आसाचें कर. अशें मुखली आमची जिणी मोगा माईपासान जियोवंक कृपा दी म्हूण मागतां. सोम्या काकूळट आमची कर. सोम्या काकूळट आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. चवथेंच ते साव जेजू आपल्या दुखेस्त मायेक भेटता.
आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये समिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बगेन कुर्सा वरवीं सडयलाय सगळो संवसार. मोगाळा जेजू तुज्या कश्टांच्या पैनार मोरी माय तुका भेटता. तुजे कस सोसूंक ती पाठिंबो दिता. तुका धैर्यान ती भरता. आमचे दिसपडते जिणेंत हेर बऱ्या खातीर कश्टातना तांकां धैर्य दिवंक आनी तांचे जिणेंत बरवसो सोडोवंक आमी वावरीशें कर. समिया काकूळ तामची कर. देव मये मगता उपकार कनसय गाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्ल्या. 25 तेसांव सिरणेचो सिमांव जेजू कुरीस ओवोंक कुमो करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये समिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बगेवन कुर्सा वरवीं सडयलाय सगळो संवसार. मोगाळा जेजू सिरणगार सिमांव तुका कुमोक दिवंक करूंक सिपायांनी बोळ केलें. ताणें तुका कुरीस ओवोंक कुमोक दिली आनी तो कुरपेन भरलो. आमच्या जिणेंत आमी हेरांच्या कश्टांक सांगात दिवन तुजी कृपा आपणावंक कुमोक कर. सोमिया काकूळ तामची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 26 तेसांव वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये समिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बगेवन कुर्सा वरवीं सडयलाय सगळो संवसार. मोगाळा जेजू जुदेव स्त्रियेन तुजे कश्ट हाळू केले. तिची देख आज आमी घेवन आमच्या बोवारी आसल्या कश्टांच्या भावा भयणींचे मुखामोळ पुसूंक आनी तांकां आदार दिवंक आमकां शिकय म्हूण मागता. सोमिया काकूळ तामची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 27 तेसांव जेजू दुसरे पावटी पडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये समिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बगेवन कुर्सा वरवीं सडयलाय सगळो संवसार. मोगाळा जेजू तुवें ह्या संवसाराक येवन आमकां पातकाच्या गुलामपणांतलें सुटका दिवच्या खातीर इतले कश्ट सोंसले. आमी आमचे फाटले जिणेक पाट कर नवी जिणी जियेशें कर. सोम्या आमची पातकां बोगोस. सोम्या काकूळ तामची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. बोगो सोम्या पातका मोची बोगोस. बोगो सोम्या पातका मोची बोगोस. 28 तेसांव जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बगेवन कुर्सा वरवीं सडयलाय सगळो संवसार. जेजू तुज्या कश्टा वेळी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी बुजयले. तांकां तुवें आशिर्वाद दिले आनी सुवार्ता परगट केले. आमच्या जिवितांत कश्टांच्या भाव भयणीक सदांच आमी बुजोवंक तयार आशिल्लें कर. सोम्या काकूळ तामची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 9 तेसांव जेजू तिसरे पावटी कुर्सा बंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बगेवन कुर्सा वरवीं सडयलाय सगळो संवसार. मोगाळा जेजू तूं अचकत जाल्यार कुर्सा बंदा पडलेलो उठताय आनी फुडें सरताय. आमचे जिणेंत आत्मीक रितीन आमी कश्टतना पडटा. पूण एक घडये तुजी देख घेवन आमचो भावार्थ घट करून पडतना उठोवंक आमकां शिकय. सोम्या काकूळ तामची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 10 तेसांव जेजूचे आंग वस्तूर कान विणगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बगेवन कुर्सा वरवीं सडयलाय सगळो संवसार. मोगाळा जेजू तुज्या आंग वस्तूर वोडणू काण तुका विणगो केलो. आमचे दिसपडते जिणेंत संवसारी आशाक लबदोन तुजी कुशी करूंक आमी चुकल्या.
आमच्या वायट उतरांनी जायतले पावटे हेरांचो मान काडन तांकां आमी विणगो केला. आमकां बक्षी म्हण तुजे लागीं मागता. सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूत आमचे कर. सदैव माये मागता उपकार कनसे गाय म्हज्या काळजां कुर्सार मेल्या जेजूचे. 11 साव जेजूक कुर्सार केळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगेवन कुर्सा वरवीं सडेलाय सगळो संवसार. जेजू तुका सिपायांनी किळ्यांनी कुर्सार मारले. आधुनीक काळार संवसारी संगतीच्या प्रभावाक लागून जायतल्या अस्कद भावा भयणीक आमच्या वायट उतरांनी आमी खिळयला तांकां बंदडेंत दवरला. असली जिणी बदलूंक आमकां करपा दे. सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजां कुर्सार मेल्या जेजूचे. 12 साव जेजू कुर्सार आपलो प्राण सोडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगेवन कुर्सा वरवीं सडेलाय सगळो संवसार. जेजू हांव तुजो मोग करता. म्हजो केल्ल्या प्रास चड तुजो मोग करता. तुका अपमान केलो म्हूण सगळ्या काळजान हांव सुरसुरता. तुका आनी म्हाका केदींच वेगळ्याचार जावंक सोडिनाका. सदांच हांवें तुजो मोग करीसो कर आनी तुका जाय तशें म्हाका चलय. सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कनसे गाय म्हज्या काळजां कुर्सार मेल्या जेजूचे. 13 साव जेजूची कूड मोरयेच्या उस्क्यार दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगेवन कुर्सा वरवीं सडेलाय सगळो संवसार. मोगाळा जेजू तूं जल्मल्या वेळार मोरयेच्या उस्क्यार तूं आसुल्लोय. मोरयेक संतोश जाल्लो. आयच्या दिसा जीव कूड तिच्या हातांत आसा. तिचें दूख आमी नियाळटा. आमच्या जिवितांत बऱ्या खातीर कश्ट येतना सोंसणीकाय सांबाळूंक आनी तुजी खुशी जाणा जावंक करपा दे. सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजां कुर्सार मेल्या जेजूचे. 14 साव जेजूची कूड निखेपितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगेवन कुर्सा वरवीं सडेलाय सगळो संवसार. मोगाळा सोडवंदरा जेजू तुवें तुज्या जिवनाचें सगळें बलिदान बापाक भेटोवन दिवन आमकां पापियांक पातकांतलें सोडवून लाभयलें आनी आमचें मुखलें जिवन तुज्याच पावलांनी चलोवन आमची जिणी परिवर्तन करून जियोंक तुजे कृपेचो आदार लाभय म्हूण मागता. सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजां कुर्सार मेल्या जेजूचे. क्रिस्त आमचे खातीर कालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत. काकूळदारा जेजू तुज्या जिवनाचें बलिदान आमचे खातीर बापाक समर्पिलें. हें कुर्सा वाटेचें भक्तीपण ह्या प्राजीत काळार आमी करून आसा. ह्या वरवीं आमच्या घरांत कुटुंबांत शेजारा वाड्यांत तशेंच पिर्गस कुटुंबांत आमच्या अरियेकल्यां थंय परिवर्तन हाडन आमच्या जिणेंत शांत समाधान वस्ती करून दे. तुवें दिल्ली ती शांती समाधान माया मोग सगळ्यांनी आमी हेरांक पासारिसें कर आनी आमच्या सर्वांक तुज्या राजाचो वैभव दया कर म्हूण मागता. आमेन. एक आमच्या पा एक नमन मरेकानंद बापा पाप साहेबाचे हृदय आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिता तशें आमचे पातकां मोगोस आनी आमकां दाळेन पडोवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगेन मरिये देवाचे माये आमोप्यांक आते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे घडे. आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसा आदी तसा आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. Zeduka servondara, Zeduka kursa Jezucha, Zeduka servondara, Zeduka kursa Jezucha,
कुर्सा तुझावना सैमो मोगानी स्वतंत्राची प्रकाश गलसर मनशांची सता वाट सोतेल्यांची जय तुका सुरवंदारा